सुरवातीक आमी गीत गावया संतोसाच्या उल्हासांनी T47 पेज नंबर 223 T47 पेज नंबर 223. Santosaच्या ulasani Sumuruya sugliyami Sopapi soano natsu Sonatsakwa deva maitu Santosaच्या ulasani Sumuruya sugliyami Solmati soano natsu Sonatsakwa deva maitu Alleluia, Alleluia Marin wakanuya Alleluia, Alleluia Marin wakanuya Patya sosarachi Mari urvi udio nailo Brahmani pona to surya Sumichi sutaro kamto Kalkya patya sosarachi Mari urvi udio nailo Brahmani pona to surya Sumichi sutaro kamto Alleluia, Alleluia Marin wakanuya Alleluia, Alleluia Marin wakanuya बापाचे आणि भूताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमच्या सोम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा बापाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोबे आसू तुमचे सोबे आसू मोगाच्या भाव भयणांनो आयज आमी भाग्यवंत आमकार मारयेच्या जल्माची परब समोर रमता. मिसाचे भेटेचो विशय तुमी म्हजे गोवाय कित्याक इमानुएल आमचे मदें देव. पवित्र आत्म्या वरवीं गर्भ समावलो आमकार मारयेतावन जल्मलो आनी आमचे मदें जियेलो. देवाक आनी मनशाक लागीं हाडूंक आमकार मारिया जाली दारमोटो. तिच्या कुसव्यातावन जल्मलो जेजू जालो आमच्या सोडवणेचो कारण. आपले आवयक ताणें आमची आवय करून दिली. आयज आमकार मारयेच्या जल्माचो दीस समोर रमतना सगळ्या आवयंचो दीस आमी समोर रमता. आमचे आवय पासत आमी मागुया आनी आमचे मदें देव ह्याच देवाक गवाय जावंक बापाची कृपा मारये आमचे मायेच्या आदारान हे मिसाचे भेटेंत आमी मागुया. तुम्ही म्हजे गोवाय कारण इमॅन्युएल म्हणजे आमचे मदें देव आसलो आनी सदांच आमच्या सांगाता आसतलो म्हूण जेजूनच आमकां आस्वासन दिलां. आज सायबमायेच्या जल्मा दिसा खेरीत भाशेन हें दिनवासनेचें बलिदान
बापाक कुशालकायेन उबारुया आनी आमच्या सगल्या आवयांचेर आमच्या भयणांचेर जी लग्न जाल्यान तांचेर आनी आमा सोमेस्तांचेर आशिर्वाद मागून ह्या बलिदानान कुशालकायेन वांटो घेवया. जायते फावटी आमच्या जिवितान देव आमच्या सांगाता सदांच आसा, पूण हें सोद आमी बाळगून घेवंक ना. जायते फावटी आमी दुबावल्या, जायते फावटी देवाचेर आमी शीण केला, जायते फावटी देवाचेर आमी खोलपल्या. देखून माफी मागुया, काकूत मागुया. आनी सगलीं बरोबर आमचे हात जोडून देवाचे काकलुतीक आनी देवाचे दौलतीक उलो मारून म्हणुया. हांव पातकी सोर पदवीदार देवाक आनी तुमकां बाबा भयणनो म्हजो गुन्यांव उचारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उचारून वायट आदारून आनी बरवें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो भोव व्हड अपराध. ह्या बसोत भाग्योन सदांच आंकवार बरी सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोदी करात म्हूण प्रार्थून मागता. सर्व पदवीदार देव आमची काकूत करूं, आमची पातकां भोगसूं आनी आमकां सासणांच्या जिविताक पावूं. आमेन. मारेच्या जोल्माचो दीस, खुशालकायेचो दीस. देवाक वाखणुया, देवाक दिन वासुया आनी मोहिमेचें गीत आमी बरोबर गावुया. Moima Deva, Utsu Sorgi, Ani Shanti Tacha Ista Sosari Sosari, Sorvespora Deva, Sorgi Charaya, Sorpodvedar Deva, Deva Baba, Ami Duka Namaskar, Namaskar Kartam. Ami Duka Vinvasta, Vinvasta. Tuja dur Voivova Basud Ami Duka Bhaganta. Moima Deva, Utsu Sorgi, Ani Shanti Tacha Ista Sosari, Sosari. Somniam Jesu Christa, Apacho Eklias Tuta. Somnia Deva, Deva Chesheli, Tu Sosarachi Akata. Amchi Kakutka, Tu Bapacha Usvya Amchi Magni Aikuli.
Aliszanty nadziejiste संसारी कित्याक पवितात म्या सांगाती देवा बापाची मोहिमेची सुक्रिस्ता एकलोच तू पवित एकलोच तू ईश्वर एकलोच तू परमेश्वर आमेन आमेन एकलोच तू पवित एकलोच तू ईश्वर एकलोच तू परमेश्वर आमेन आमेन प्रार्थुया तुजी काळजाची गरज दोनूय देवाक उक्ती कोर माग तुका जाय पळय आयची परब भेटयता मार्था पेरेरा एल्सियन सवियो पेरेरा आनी ताची घरची आपल्या घरकारा पासत आपल्या बापायक मरून गेल्ल्या पासत ती मागतात आमी आमच्या मेलेल्यांचो उगडास करून तांचे पासत मागुया आज आवयांचो दीस आमी समरमतांव आमच्या आवयो आमच्या मोगाच्यो आपुरबायेच्यो तांकां भलायकेचें देणें मागुया जायत्यो आमच्यो भयण्यो लग्न जावन आसात भुरग्याच्या देण्याक आशेतात असल्या वस्तुऱ्यांचे कुसवे सुदय करून तांकां मायपणाचो जागो दिमोवन आमी मागुया आमची भावना भयणां परदेसांत दर्यांत लंडनांत वावर करतात सलामती राख म्हूण बापाक सांगुया कोरोना व्हायरस पिडीक लागून कितली जाण हालावाल भोगतात तांचो उगडास करून तांचे पासत मागुया वेगळीची पिडा पयस जावंक सायमायचे मजतीन बाबा कडेन विनंती करुया आमच्या मरून गेल्ल्यांक सोमेस्तांक सासणाचें सूख मागुया स्वर्गीच्या बापा आमच्या सुरवंडराक मनशा सोयम दिवचे खातीर ओगोणीच झाड वायन आनी मोगान भाग्यवंत अंकवार मारेक तुवें जल्माक हाडली हो तिचो जल्मान दीस व्हडा संतोशान आमी समरमतांव तुवें विचून काडलेले जेजूचे आनी आमचे आवयक फावो तो मान दिवंक आनी तिचो मोग करूंक आनी तिची देख आनी मजत घेवन भावार्थान बरवशान आनी मोगान वाडत वचूंक तुजी भरपूर कृपा आमकां दी हे आमी मागता आमच्या सुमया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सोबे आनी पवित्र आत्मेच्या एकपणांची येता आनी राजवत चलयता सासणांच्या सासणांक आमेन बसुया भाग्यवंत पावलून रोमकारांक बरयलेले चिटी वेलें वाचप बाबा भयणीनो जी कोण ताचो मोग करतात आनी आपले येवजणे पोरमोणे ज्या कोणाक ताणें आपयल्यांत तांचे बराबर सगळ्या वस्तूंनी देव तांच्या बऱ्याक पावता हें आमी जाणो कित्याक ज्या कोणाक देवान आदी फुडेंच वळखून काडल्यांत तांणी आपल्या पुताचो रुपकार घेवंक आनी असो तो सोबार बाबा भयणी मदलो मालगडो जावंक तांकां ताणें आदींच विचल्यांत ज्या कोणाक ताणें आदी फुडें विचल्यांत तांकां ताणें आपोवणें केलां आपयल्यांत तांकां ताणें प्रमाणीकपणूय दिलां प्रमाणीक केल्यांत तांकां ताणें तशींच मोहिमेवंत केल्यांत देवाचें उतोरें देवाची वडकार आमचो जबाब
सर्वेस्परा सोवे हांव आनंदान मुरगोडटां. सगळीं म्हणुया. सर्वेस्परा सोवे हांव आनंदान मुरगोडटां. हांव जाल्यार सर्वेस्परा तुज्या दोयाळ मोगाचेर पातयेवन आसा. तुज्या आदारान हांव सुटलो म्हणून आनंद बरीत जावं मोजें काळीज. जबाब. सर्वेस्परा सोवे हांव आनंदान मुरगोडटां. सर्वेस्परान म्हाका मोग दाखयलो. ताचे खातीर हांव ताका गायोनां गायतां. भोव वर्त्या सर्वेस्पराच्या नांवाक स्तोत्रां सोद गितां गायतां. जबाब. सर्वेस्परा सोवे हांव आनंदान मुरगोडटां. उदकाराक सगळीं उबीं रावया. Hallelujah, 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 hallelujah. Jesuwatani jeevitu, jeevitache wate rakaga. Jesus oddany roztodu, sodacia rozdiaram kaga. Alleluja, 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 alleluja. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसू. तुमचे सोवे आसू. माथे वापर म्हणे जेजू क्रिस्ताचे शोभोडतोमा. महिमा तुका सोम्या. जेजू क्रिस्ताच्या जल्माची खबर अशी. ताची आवय मारयेक आनी जुजेक लग्नाचें उतर जाल्लें. पूण ती एकठांय जेवचे आदींच ती पवित्र आत्म्या उदेशी गोरबेस जालोली मेळ्ळी. तिच्या पोती जुजेन तिका गुप्ती सोडून दिवचें केलें. कित्याक तो धर्मवंत मनीस आसलो आनी तिचें नांव उबोवंक ताका खोशी नासली. ताणें अशें उजिलेलें आसतना ताका सपनान सर्वेस्पराचो एक दूत दिश्टी पडलो. देवदूतान सांगलें, जुजे, दाविदाच्या पुता, मारयेक तुजी पोतीन कशी तुज्या सांगाता घेवंक भिवू नाका. कित्याक तिच्या कुसव्यांत गोरब आसा तो पवित्र आत्म्या उदेशी संभोवला आनी ती एका पुताक जल्म दितली आनी तूं ताका जेजू म्हूण नांव दवरतलोय. कित्याक तो आपले पोरजेक पातकांतली सोडयतलो. सर्वेस्परान बाकनारा वरवीं अशें सांगलेलें पळयात, एक आंकवार चली गोरबेस जातली आनी ती एका पुताक जल्म दितली आनी ताका इमानुएल म्हणजे आमचे मदें देव अशें नांव घालतली. हें उतर पाडून येवचे खातीर हें सगळें घडलें. जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान ये. Wakani tuka Krista. Zolmanco dis tuzo, Zolmanco dis tuzo, Hason खेळोन सोदां सारचो. Zolmanco dis tuzo.
अपुरबायच्या बाबा भयणानो, आमच्या जल्माच्या दिसा जेन्ना असलीं उतरां गायनांतल्यान आयकूंक मेळटात तेन्ना खूब संतोश आनी आनंद आमकां जाता. जल्माचो दीस खुशालकायेचो, उडणां मारपाचो, खेळपाचो, नाचपाचो, खुशालकायेन एके भाशेन दीस सारपाचो. आज मारयेचो जल्माचो दीस. आमी खुशाल, पूण आमी तितली मौजा करिनात. कित्याक गाय? कित्याक कोरोना व्हायरसाच्या काळांत आमी आसां. एकदम भिरांत मनशाच्या जिवितांत आयल्या. कितलीं जाणां भिरांतेनूच ह्या दुयेंसान खोबार जाल्यांत, मरून गेल्यांत, तांकां स्वर्गीचें सूख फावो जावं. त्याच बरोबर लोक मरत आसा, मरणाची संख्या वाडत आसा. मरण मनशाक भिरांत हाडटा जाल्यार दुसऱ्या तोरांनी आज लोक बाबडो मरत आसा. कशे भाशेन भुकेन वडवडून मनशाचें जिवीत आज मरणान गिरासलां. जाल्यार भाव भयणानो, हो लोक भुकेन मरता तो जावं वायरसान मरता तो, एके भाशेन तांच्या मरणांतल्यान आमचें जिवीत दुखी जाता. कितल्या जाणांनी ह्या दिसांनी लॉकडावन जाल्ल्याक आपले बर्थडे सेलेब्रेट केल्यात, पूण तितलो गुणगुण ना. तितली व्हडली खुशालकाय मौजा आमी मारूंक ना. कित्याक ह्या व्हायरसाचे भिरांतीन जायते वायट एके भाशेन मनशाच्या जिवितांत घडत आसा. भाव भयणानो, आज आमी घरांतूच आसा, घरांतूच रावता. कित्याक भायर सरप म्हणल्यार आमकां भिरांत भोगता. कित्याक ह्या व्हायरसान घडये आमकांय एक भाशेन बोली पडून आमी मरणाक घासाक सांपडत म्हूण आमकां भिरांत आसा. अनलॉकिंग सुरू जालां आनी मोबायलाचेर बातमी येता, तुमी मास्क घालचें, भायर सरचें न्हय, कसल्याय वेळाराक सांगाताक भोंवचें न्हय, परतून परतून हात धुवचे, जिवाची काळजी घेवची, जिवाचे एके भाशेन तुमी तुमच्या जिवितान बरेपण घेवंक तुमी सारकी सांगाता एके भाशेन रावची, घरांत रावची म्हूण आमकां मोबायलाचेर बातमी येता. उदी करून जाणट्यांक भाव भयणानो, आमचीं जाणटीं आसात, अशींच तीं एकसुरीं आसात, पूण ह्या कोरोना व्हायरसाचे पिडेक लागून तीं घरांतूच आसात. तांकां कोण मेळूंक येना, कोण ताची खबर घेना. एकसूरपणान हे भाशेन तांचे जिविताचे हाल जाल्ले आसात. कोण एकटी जाणटी माय म्हाका अशें म्हणटाली, बाबा, म्हज्या शेजाऱ्याक एक तरणी आवय आसा आनी ती आनी हांव काय बरीं जोडपे कशें सांगाताक येतालीं, वेतालीं, खंयसरूय वचूंक म्हाका तें आदार दितालें. जेन्ना ही पिडा पसरली तेन्ना भिरांतीनूच आमी एकामेकाक भेटोना. म्हाका जेवणाच्यो वस्तू हाडून दिताले, ती आतां ती म्हजी खबरूच घेना. असले भिरांतीनूच एके भाशेन आमच्या जाणट्या भाव भयणाचें जिवीत दुखवलेलें आसा. पूण आज भाव भयणानो, शुभ वर्तमानाची निमाणी उतरां आमकां अशीं मेळटात. इमानुएल म्हणजे आमचे मोदें देव. देव आसा, देव आसलो आनी देव सदांकाल आमच्या सांगाता आसा. ही बुजवण उदी करून आमच्या जाणट्यांक आनी आमा सोमेस्तांक की देव आमच्या सांगाता आसा म्हूण आमकां खात्री जाता, आमकां घोटाय मेळटा, आमकां बळ मेळटा. हेंच मारयेच्या जिवितांत घडलें. बाबा भयणानो, लोजेचो भार तिच्या जिवितांत पडलो. कसलो भार तो? बुडवो गाब्रिएल आयलो आनी तिका म्हणूंक लागलो, तूं देवाच्या पुताची माय जावची आसा. आंकवार चेडूं तें. लोक कितें म्हणटलो? लोकांचो एके भाशेन केण्णे आयकूंक पडटल्यो. फुडें सोबार विचार मारयेच्या जिवितांत आयले. पूण तिणें भावार्थ सोडलो ना. जावं देवाची कुशी म्हजे सवें म्हणून वय म्हणून तिणें भावार्थाक वेंग मारली. दुसरे सुवातेर भाव भयणानो,
आमी पळयता मारेच्या जिवितान एके भाशेन अदृश्टाचो दोंगर फुटलो. आनी कसलो दोंगर तो, जेन्ना गांवघरांत आसलेलीं इजिप्ताक पळोवन वेचें पडलें. रेफ्युजीज कशीं, मायग्रंट्स कशीं तांकां त्या गांवांत इजिप्ताक वेचें पडलें तेन्ना आपलो गांव, आपलो घरदार सांडून तीं भावार्थाचे नदरेन भावार्थ सांबाळून मारिया इजिप्ताक पडून गेली. तिसरे सुवातेर भाव भयणांनो, दुखाचीं ल्हारां, उरीस ल्हारां मारयेच्या जिवितांत पेटोवत आयलीं. कशे भाशेन जेन्ना तिचो पूत कुर्सार उमकळटालो, जेन्ना तिचो पूत ताका कुर्सार खिडायलोलो, तेन्ना ही माय ताका पडयताली. खंयचे मांयक कुशालकाय भोगत गाय आपलो पूत मेलोलो पळोवन मारयेचें दूख एका उरिश्ट दर्या सारकेलें. पूण ती काळजी घेता, भावार्थ दवरता आनी भावार्थाक लागून तिचो विस्वास दोनया देवाचेर पेरत वेता. बाबा भयणांनो, 2020 ह्या वर्सांत आमकांय जण एकल्याक भावार्थ मागुया. कित्याक भावार्थ मागुया? ह्या वायरसान आमचो भावार्थूच हाल्लोलो आसा. आमचें दिसाचें जिवीत एके भाशेन आमी चलताले हांव ते भाशेन ना. ह्या खातीर आमी भावार्थ मागुया. आनी देवान आमकां, आमच्या मदल्यांक जायत्या जाणांक आमकां आनी आमच्या गोरच्यांक ह्या वायरसांतली निवारल्यान देखून, सांबाळल्यान देखून तिचे विनवणेन बापाक आर्गां दिवया. अशी एक म्हणणी आसा, द हँड दॅट रॉक द क्रॅडल रुल्स द वर्ल्ड. जो हात पायणें दोलयता तो हात संवसार चलयता. कोणाचो हात तो? आमचे मांयचो हात तो. आनी ह्या खातीर आमकां जण एकल्याक भाव भयणांनो, आमची मांय तांचे गूण, तांच्यो बऱ्यो देखी आमकां उंच उंचल्या पांवड्यार चडयतात. अशेंच एक पूत चोर मांय शिकयता चोर जावंक, तो चोरूच जाता. जायते फावटी खबर आमी आयकल्या. एकटो भुरगो चोरयेक सांपडलो, कसल्या आकांताक सांपडलो आनी ताका बणकुणींत घातलो. बणकुणींत घातल्या उपरांत ताका गोडार चडोवचे आदीं ताची कुशी निमाणी कितें ती ताचे लागीं विचारलें. पूत म्हणूंक लागलो, म्हाका मांयक पळोवंक जाय, वो म्हाका मांयक मेळूंक जाय. आनी ताका परवानगी दिली. जेन्ना मांय ताका भेटली तेन्ना तिणें मांयच्या गोड्याक घास मारलो आनी म्हळें, हांव ल्हान ल्हान चोरी करता तेन्ना तुवें तर म्हाका शिडकायलोलो जाल्यार असलो चोर व्हडलो हांव जावचो नासलो आनी गोडार मरूंक पावचो नासलो. बाबा भयणांनो, आमच्या जण एकल्याच्या जिवितांत तरेतरेचे प्रसंग येतात. आनी तेन्ना आमी कोणाक उलो मारचो? देवाक उलो मारुया. कित्याक देव आमच्या सांगाता आसा, आमचे बरोबर आसा आनी तो आमची मागणी आयकता. काना गांवांत पुताचो हुस्को करून केरीत भाशेन मारयेन ताका एके भाशेन हुस्को करूंक शिकयलें. काना गांवांत लग्ना वसऱ्यान सोरो उणो जालो. पुता लागीं मागलें, पुता तांकां सोरो ना, तांकां सोरो जावचो केलो. सायब माय, केरीत भाशेन आमकां जण एकल्याक हीच देख बरेपणाची शिकयता. आमच्यो आवयो मोगाच्यो आवयो केन्नाय केन्नाय चुकतात, केन्नाय केन्नाय पडटात. तेन्ना देवान तिका भोगसूं म्हूण आमी मागुया. बाबा भयणांनो, आमकां दूख भोगता जेन्ना भुरगीं आमचीं येतात आनी अशें म्हणटात, फादर आमी तांगेर सायबिणीक वेचिना. आनी ताचे लागीं विचारलें जाल्यार, कित्याक तुमी तांगेर सायबिणीक वेचिना? कित्याक मामीन सांगलां, आमी तांचे लागीं उलयनात. म्हणटच तुमी सायबिणेक मांयक भेटूंक, तांच्या घरांत पावूंक तुमी वेचिनात. दूख भोगता. तेच बरोबर भाव भयणांनो, लॉस दिसता. एक शेजारी आपल्या शेजाऱ्या कडेन दुडवांक लागून, घराक लागून, भाटांक लागून, पत्र्यांक लागून, दुसऱ्या कारणांक लागून झगडटा. आनी पाडी कोणाचेर येता?
भुरग्यांचेर येता. भुरगीं आवय बापायचें पळयतात आनी व्हडलीं जातोच तींच असलें करूंक शकतात. ह्या खातीर आमकां खूब खूब लॉस दिसता. भाव भयणांनो, एक माय संवसारांत आसली, बाराबोर एकठांय आसलेली, ती सोंपोन वेता तेन्ना तिच्या मरणाच दिसाक सुरू जाता केस्तांवां. कित्याक लागून? भांगाराक लागून. आनी भांगाराक लागून केस्तांव जातोच तित्यो थिमाय मोडें दुस्मानकाय. भांगराक लागून जायते फावटी आमी आमच्या भुरग्याचे एके भाशेन उदृश्टाचे पावंडे चडूंक तांकां शिकयतात. जाल्यार भाव भयणांनो, आमी कितें करचें? दुस्मानकायेन जिवंक तांकां शिकोवचें न्हय. फूट पडल्या थंय आमी एकवट मोग हाडूंक वावरुया. आनी अशें करीत जाल्यार देव आमचेर आशिर्वाद घालतलो. नाजाल्यार आमीच एके भाशेन कारणां जातलीं घोराब्याची फूट मोडूंक एकवट मोडूंक आमी तांकां शिकयतले. आनी अशें केल्यार आमचीं भुरगीं फुडाराक आमकां रेस्पेद दिवचीं नात. ज्या मापान आमी दुसऱ्यांक करता त्याच मापान देव आमचें सवें आमकांय करतलो म्हूण उगडास दवरुया. भाव भयणांनो, काय बरे दोग भाव इश्ट इश्ट कशे जियेताले. दोगूय लग्न जालेले, दोगांयकूय भुरगीं आसलेलीं. आनी शेजाऱ्याक म्हणटाले हे भाव एकदम मोगाचे, एकदम एकवटाचे. तांचे मदें ठाव टीव म्हणलेलें केन्नाच नासलेलें. पूण एका दिसा कितें घडलें? कसल्याय कारणाक लागून धाकट्या भावान व्हडल्या भावाक एक घात केलो. आनी व्हडलो भाव खूब दुखवलो, कित्याक ताणें ह्या धाकट्या भावाक ताचो परामोस ओदी केलोलो, ताका सगलें दिलेलें. पूण तांचे मदें ही फूट पडली आनी व्हडलो भाव सांगूंक लागलो, एका कार्पेंटराक आपोवन हाडलो आनी ताका म्हळें, पळय, एक ओरेस्ट 8 मिटर तुवें दुरीग बांदूंक जाय. कित्याक म्हाका म्हज्या भावाचें, ताच्या बायलेचें, ताच्या भुरग्याचें तोंड पडोवंक नाका. तो आमचे वाटेन आयलोलो नाका. ताका तेच वाटेन आसूं दी आनी तेच वाटेन मरूं दी. ताचे लागीं पयशे दिले आनी कार्पेंटर आपलें काम करूंक लागलो. करता करता ह्या व्हडल्या भावान ताचे लागीं विचारलें, आरे, हांवें तुका सांगलेलें एक ओरेस्ट 8 मिटर तुवें एक दुरीग बांदूंक जाय मोदराचें, हें तुवें कितें केलां? आनी तो म्हणूंक लागलो, दुरीग तुमकां दोशी करता, एकामेकाचे दुस्मान करता, एकामेकाक एके भाशेन हेवटेन तेवटेन पळोवंक वचूंक आडकोळ जाता. त्या पासत हांवें एक पूल बांदला आनी हो पूल बांदून तुका तेवटेन वचूंक हेवटेन येवंक दोगांकूय सोंपेपण जातलें आनी तुमचें जिवीत परतून एकवटाचें जातलें. तेन्ना व्हडलो भाव दुखांनी रडूंक लागलो. आपुरबायच्या भाव भयणांनो, आज आमची माय, सायब माय, जिच्या चोलमांचो दीस आमी समोर रमता, ती जावन आसा एक पूल. कसलो पूल? आमकां देवा सुरशीं व्हरूंक आनी देवाक आमचे सांगाता हाडूंक तिणें जेजूक सोरवंडाराक जल्म दिलो. आज आवयानो, तुमी जावन आसात पूल. कशें? आमच्या कुटुंबांत, आमच्या समाजांत एकवट हाडूंक, मोग हाडूंक, विस्वाशीपण हाडूंक तुमच्या हातान दवरलेलें आसा. सोत्तें सूख, शांती, कुशालकाय, बरेपण, आपुरबाय तर तुमी जोडटल्यात जाल्यार तुमकां देवान विचून काडलेलीं आसात. आयच्या पयल्या वाचपान किरीत भाशेन आमकां तो संदेश मेळ्ळा. भागवंत पावलू रोमकारांक बरयलेले चिटयेंत आमकां सांगता, ज्या कोणाक ताणें आदीं फुडें विचल्यान तांकां ताणें आपोवणें केलां. आपयल्यान तांकां ताणें प्रमाणीकपणूय दिलां. प्रमाणीकपण दिल्यान तांकां, केल्यान तांकां ताणें तशींच मोहिमेवोन केल्यात. मारीक वेचली, आपयली आनी मोहिमेवंत केली आनी तिणें आपल्या जिवितांतल्यान बापाची खुशी सदांच ती करीत रावली. आज ती म्हाका आनी तुमकां तेंच शिकयता. ती म्हणटा, इमानुएल, आमचे मदें देव आसा. सायबाई कडेन जेजू आसा. आमकां जेजू मेळचो ना काय? मेवतलोच. जेन्ना आमी त्रासान सांपडटा
जेन्ना कोश्टांत पडटा जेन्ना आमचें जिवीत जोड जाता तेन्ना पासून आमी तिचेर विस्वास दवरुया आनी तिच्या पुता वरवीं आमचें जिवीत सुखाचें करूंक वावरुया. भाव भयणांनो, आमच्या जोण एकल्याच्या जिवितान सायबान आमकां शिकयलां, आमच्या फामिलींत आमच्या समाजांत तिच्या पुताचे गोवाय जावया. कित्याक? कारण कितें? जेजू आमच्या सांगाता आसा. इमानुएल, आमचे मोदें देव. आमचे हात जोडून वा आमचे हात आमच्या मुखार उक्ते धरून आमच्या काळजांतली भावना, आमची मागणी देवाक सांगुया. माग तुका जाय पळय तें. कितल्या जाणांनी ह्या दिसांनी आपल्या पासत मागूंक सांगलां. कितले जाण बेकार आसात, तरेतरेचे हालावाल भोगतात, वावर धंदो ना. कितलीं जाणां आमकां सतायतात, त्रास दितात. दुस्मानकाय वाडत वेता. एके वाटेन भिरांत करून व्हायरसाची आमकां भिरांतूच ना. आमच्या आवयांचो उगडास करुया. फुडें ह्या संवसारांत तीं आसात. तांकां भलायकीचें देणें, जाणवायेचें देणें, मोगाचें आपुरबायेचें देणें मागुया. आमच्यो आवयो मरून गेल्यान तांकां सुर्गेचें सूख मागुया. सगल्या आमच्या भयणांक तांचो फुडार पोरजोडीत जावंक तांकां बरेपण मेळूंक मागुया. सायबा, ह्यो आमच्यो गरजो, आमची मागणी तूं आयकून घे. क्रिस्ता आमच्या सोमया वरवीं, आमेन. मुंड्या दाकारोसा वरवीं आमच्या जिविताची भेट बापाच्या हातान घालुया. बापाक आमची दानां वतना गीत गावया. कितें घालताय त्या उण्यान C21 पेज नंबर 37. C21 पेज नंबर 37. Kiting galtai raunya, kiting galtai te kasih, yanik bawaca hata, kita bibir dodan, musawat mawaniku. Moche kare sanimo, moso sonto sanidu, songli moche chirgalda, moso utmawaniku, moche kare sanimo. Moso sonto sanidu, songli boche chirgalda. उबी रावया. अपुरबायच्या बाबा भयणांनो, म्हज्यानी तुमचें बलिदान
सर्व पदवीदार देवबापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या आख्खे पवित्र सभेच्या देवाक सर्वेस्पोर मानून घेवंक. भोव मोगाळ बापा, व्हडा मोगान आंकवारीच्या कुसव्यांत आमचे मनशा सोयम घेतलेल्या तुज्या पुतान आपले आवयचें आंकवारपण इबाडूंक ना, पूण तें पवित्र केलें. तोच तुजो पूत जेजू आमकां पातकाच्या सोर वोंडावण्यांनी निवारूंक, दिसान दीस अदीक पवित्र करूंक आनी ह्या वेळार आमी करता तें आमचे जिणेचें समर्पण आपल्याच समर्पणांत घेवन तुजे मुखार व्हरून पावूंक. हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ते सर्वेस्पोराक उबारता. सर्वेस्पोराक आमच्या देवा दिनवासुया. उयोशी आमी करूंक फावो. सर्वेस्पोरा पवित्र बापा, सोर पदवेदारा आनी सासणांच्या देवा, सोरकाळ्यांनी सोरताय आमी तुका दिनवासूंक फावो. ओ कायदो नितीचो आमच्या फायद्याचो. नित्यांक वार मारेक आमी नमान करतना एका ताळ्यान आमी तुका वाखाणटाव, तुका वंदितांव तुजी किर्ती परगोटा. आपल्याक वारपणाची वडवीक सांबाळून पवित्र आत्म्याची कृपेन तुज्या एकल्याच पुताची ती आवय जाली आनी सासणीक प्रकाश तिणें संवसाराक पावयलो. तो जेजू क्रिस्त आमचो सोमी. ताचे उदेशीन देवदूत आनी सर्गीचो सगळो हो दलबार तुजी तोर मोहिमा वाखाणटा. तांचे संगाती आमचे ताळे मेळोवन आनंदान आमी तुजी स्तुती गायता. Sorgani संसार ओल्या तुझ्या वैभवान उसर्गी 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 तुका सोयीचो. ओवे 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 ओवे. Sorvesporace navi etadakasun usorgi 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 tuka soizo. Ove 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 ove. बापा, खरोच तूं पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची जोर तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कोर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनीक रोगोत. आपले हेच कोशेन कोस्ट मरण सोसूंक वेचे हे यादें
ताणें उंडो घेतलो, तुका दिन वासून तो मोडलो, तो आपल्या शिस्तांक दिलो आनी मुळे हो तुमी सोमेच घेयात आनी खायात. ही मौजी कूड तुमची पावसोत समोर पुंची. तेच पोरीन जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली, तुका नव्यान दिन वाहसलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी मुळे तुमी सोमेस घेयात आनी आतले हें पिया. ही मोच्या रोगताची ही काल्स नव्यानी सासणीक कोराराचें रोगोन पातकांचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे पावसोत आनी सोमेस्त मनशां पसोत तें वारोवतोले. हें म्हज्या उगडासाक खुरा. बावाळताचो गूट परगवतुया. सोम्याची सुवामी दोगाता आनी एकाचे इतले पियेता. इतलेच पावटी तू वैभवाले आमी तुझे मोरो परगवता. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जन्मपणाचो आमी भक्तीपणी उडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडवणेची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रोगोत शेवतेल्या आमा सोमेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा, आखे प्रतुमेचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सोबेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या बागेन बापा, फिलीप नेरी आमच्या गोवडी बापा आनी सोगडी आदनिकी वर्गा बराबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. आमच्या मरून गेल्ल्यांचो उगडास करुया. पुनर्जन्मपणाचो बरवंसो धरून मेल्यान त्या सोगल्या आमच्या भाव भयणांची काकूट कर. तांकां तुजे इश्टागतीन मेल्ल्या सोमेस्तांक तुजें पोरजोडीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर. आमा सोमेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. अंकवार मरी देवाची माई सांगाती तिचो पोती बागेवन जुसे बागेवन धर्मदुता आनी सोर्प काडी तुका मानवल्यान त्या सोगल्या भक्तां बरोबर आस्कार्या जुजे वज बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. ताचे सांगाता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं, त्या जेजू सांगाता, त्या जेजू थाय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोरपोदवेदार बागपा सोरवंदन आनी वैभव तुका सासनांच्या सासना. आमेन. लुकाच्या शुभ वर्तमानांत दुसऱ्या स्वरान 50:2 वड आमकां अशें सांगता. जेजू पिरायेन जाणवायेन मनशां मदें आनी देवा मदें वाडत वेतालो. आमच्या आवयांनी हेंच आपल्या भुरग्यांक शिकोवंक जेजून शिकयलेलें मागणें सगळे आमचे हात जोडून सवकास बापाक गावुया.
आमच्या बापा स्वर्गीच्या तुझे नाव पवित्र जावं, तुझे राज आमकां येवूं, तुझी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपतो गिरास आयज आमकां दी, आनी आमी आमची चुकलेल्यांक बक्षिता, तशी आमची पातकां बोगोस, आनी आमकां तारणेंत पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सूर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी सुर्गीच्या सुखाक, आनी आमच्या सुरवंडारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरवशान ओतरेकटाव. तूं आमकां तुजे उदार काकुतीन सर्व पातकांतली सुटोय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवटी पदवी आनी मोहिमा तुजी सासणाच्या सासणां. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हळें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता, आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे भविसभेच्या भावार्थाचेर तुजी दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी, आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. जोची येताय आनी राजवूत चलयताय सासणांच्या सासणांक. आमेन. सोम्याची शांती सोद्या काल तुमचे सोबी आसूं, तुमची सोबी आसूं. एकामेकाक मोगान शांती दियात. देवाचे शिले संवसाराचे पाप काटिले आमची काकूट कर. देवाचे शिले संवसाराचे पाप काटिले आमची काकूट कर. देवाचे शिले संवसाराचे पाप काटिले आमकां शांती दी. इस्ती देवाची शेली संवसाराचें पाप काडटा ती. शेलेच्या जेवणाक आमकां पयल्यान देखून आमी सोगडीं सुभागी. सोम्या तुवें म्हज्या भितर येवचें हें म्हाका फावो ना, पूण तुज्या एका सुत्रान म्हाका भलायकी मेळटली. जेजूक आमच्या काळजांनी घेताना गीत गावया. एका सोन्यान D10 पेज नंबर 52. D10 पेज नंबर 52.
इमान्युएल आमचे मोदें देव आमच्या सांगाता तो आसा आनी आमच्या काळजान ताणें बिराड केलां. ओत्मीकपणान बिराड कर म्हूण त्या जेजुलाली आमी आशोवन मागुया. मोच्या जेसू भोव पवित्र संस्कारान तूं सोदां आजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानतां. सगळ्या वस्तू परस तुजो हांव मोग कोत्तां जेजू आनी तुका मोच्या ओतम्यान शेवूंक हांव आशेतां. ह्या वेळार तुजें भोव अमोलीक मांस रगत मोच्यान शेवूंक जायना देखून ओत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजान ये म्हूण हांव मागतां. म्हज्या काळजान तूं आसलोले परी हांव तुका वेंग मारतां आनी सगळोच म्हाका तुका एकवडटा. तुजे सोरशिल्लो कोर्सोरूंक केदीच म्हाका निर्मू नाका. आमेन. जेजू तूं आमचो सोमी, तूं आमचो देव. सगल्या काळजान आमी तुका वाखाणटां कित्याक तूं आमचो रुचनार, आमचो दोनी. आमकां तूं तुज्या काळजांत स्वाद दिताय. आमच्या काळजांनी दुनिया तूं राव आनी तूंच आमचो आसरो आनी सूख जावन आमचें जिवीत उजवाडान भर. Tus mozo somi, tus mozo de, wakani tuka karsanta. Tus mozo rosna, tus mozo doni, wakani tuka karsanta. Tus mozo agar, tus mochimbo, wakani tuga karsanta. Tus mozo asro, tus mochesu, wakani tuga karsanta. तूं जेजू उजवाड मोसो सांडलेल्यांक आल्ला शिरो विस्वास मोसो तुजेर ठेवता. तूं जेजू किल्लो मोसो मोगना तुजे असलो धांवून तुजे वेंगेंत येता. Tus mozo somi, tus mozo de, wakani tuka karsanta. Tus mozo rosna, tus mozo doni, wakani tuka karsanta. Wakani tuka karsanta. प्रार्थुया. प्रितीच्या बापा, आयच्या दिसा जल्मल्ले भगवंत आंकवार मारिया आख्या संवसाराचो बरो वसो आनी मनशाचे सोडवणेचें फांतें म्हूण आमी वळखता. देखून विस्वाशी आनी दिनवाशी आनी संतोशभरीत काळजान तिचे वरवीं मनशा सोयबान आयलोल्या तुज्या पुताक उंड्या सोऱ्याच्या रुपान आमी घेतला. तिच्या आदारान
जेजू क्रिस्ताक उतरेकून सोदूंक भावार्थान ताका आपलो सोर वंडार म्हूण मानून घेवंक आनी ताच्या एकवटान सदांकाळ जेवंक सोमेस मनशांक फावो कर म्हूण आमी मागता त्याच तुज्या पुता जेजूचे नांवी आमेन. एकेका मागण्या फाटल्यान आमचो जबाब आमेन म्हूण व्हडल्यान जावं दी. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. तुमची सोवी आसूं. बाग्योंत आंकवार मारेचो पूत जावून देवाच्या पुतान मनशा कुळाची सोडवण केली तोच तुमकां आपल्या देण्यांनी भरूं. आमेन. आंकवार मारी उदेशी जिविताच्या रोचणाराक तुमी घेतलो ती तुमकां सदांच आपल्या गोपान बाळगून दवरूं. आमेन. आज आंकवार मारेच्या जल्मा दिसा तुमी संतोषबोधीत आसात. पवित्र आत्म्यांच्या आनंदान तुमची काळजां भरोवंक आनी आमचे आंकवार मायेचे मोजोतीन सासणाच्या संतोषाक आमी सगळीं पावूं. आमेन. आनी सर्व पदवीदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुम्हा समेस्तांचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून यात. किरीत भाशेन तुमी म्हजे गोवाय कारण इमानुएल आमचे मदें देव आसा. खुशाल जावया. वचून यात. क्रिस्ताचे शांतीन आनीक मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे बडोतकार. किरीत भाशेन ह्या दिसांनी नोवेनांत आमच्या भाव भयणांनी आमकां आदार दिला आनी आयच्या दिसा परब समोरमूंक नोवेनां करूंक आदार दिल्ल्या खातीर काळजाचे कोलायतावन देव बरें करूंक. सगळी मांडावळ बरे भाशेन करूंक जावं गायन मंडळ जावं वाचपी सगळें करूंक आमकां आदार दिला उदी करून आमचो ब्रदर अरुण ताच्या सांगाता ही मिसाची मांडावळ सगळी बरे भाशेन जाल्या देखून सगल्यांक तुमकां शाबासकी आनीक दिन वाचणी. म्हज्या नांवान म्हज्या ब्रदराच्या नांवान तुमकां सगल्यांक हांगासर आसात परदेसांत दर्यांत लंडनांत वावर करतात खंयच्याय स्वातांनी आसात तुमकां सगल्यांक सायब मांयच्या जल्माची आमी परबीं दिता. विश्वासान आयल्याव आमी माई आयक आमची मागणी वेलंकानी सायबिनी आयज तुज्या पांया सोरी विश्वासान आयल्याव आमी माई आयक आमची मागणी रावून तुज्या अवतारांत वेसावगा तोरी कोराप्या वायट ऐकला आमची देवा माई बी तुजो वाकार वेलंकानी सायबिनी आयज तुज्या पांया सोरी विश्वासान आयल्याव आमी माई
आयक आमची मागणी